The Farmers Club of Nasnola with Advocate Dr. Tarak Arulkar launched a paddy cultivation drive by ploughing 50,000 square meter of fallow land at Aldona. The initiative, led by club president Vittal Naik, aims to revive farming and boost local food security. खूप जण उलयतात की शेतां करात म्हणटात पीक वाडयात म्हणटात, पूण जर शेतां करतले पीक वाडयतले जाल्यार योग्य त्यो आमचे कडेन गरजेक आमकां ज्यो शेत करपा खातीर गरजेच्यो वस्तू आसतात त्योच आसना. आनी जेन्ना आमी त्यो वस्तू जायो म्हणून थोड्यांच्या आमचे हात घेवन तेंचे कडेन वयतात की आमकां त्यो प्रोवायड करच्यो म्हणून, पूण खंय तरी त्यो झटकयल्ल्यो गेल्यो वयतात. आनी तेन्ना खंय तरी अशें हांगासर तुमकां जे बरे मागते दिसतात पळय ते आपलो हात फुडें करतात आनी फार्मर्सांक सपोर्ट करपा खातीर एक स्टेप फुडें मारतात. पोय आतां आसा आमी हांगा पयलीं जाळयेक वयताले आनी कितें करताले नुस्तें खाताले. आयज पोयची जी दुर्दशा जाल्या पळय सामकी वायट परिस्थिती आसा. अशी आमचो सगळो लोड आसा पळय पावसाचो लोड आसा तो उदक वचना भितर आनी शेतां पोरू आमी सामके लॉस शेतकार सगळेच शेतकार लॉस. लोक तीग जाणांक कितें डबल हेवटेनच्यान थर वाडून ल्हान जाले लोकांचे એટલે सगळे लॉस शेतकार लॉस उदक सगळे साठोवन उरले. गोंयची परिस्थिती अशी ही सगळ्यांक उल्लेख तोच केला की उदक धुकला ना दर्या म्हणून शेतात हे फावटी आमी परत सगळ्यांनी हे केला व्हाळ साफ केले कितें सगळें केलां. पळोवया हे फावटी एक बरें इनिशिएटीव संजीवकान घेतल्या. तशें WRD मिनिस्टरा कडेन हांव रिक्वेस्ट करता की फुडले येता ते हे डिस्ट्रिक्टीक तेंचे बरेंतले बरें डिस्ट्रिक्टींग करून घेवचे. आमचो ताका पाठिंबा आसतलो पळय तेंचे आमकां सहकार्य जाय. पंचायती जवळ सांगल्यो आमी पंचायती तर्फे वयतले तेंचे कडेन जी शेतां जी पडींग आसा पळय ती पडींग तेंच्यांनी कल्टिवेट करपाक तांकां सपोर्ट करपाचो. तशेंच बाकीची जी शेतां आसा आमचे नासतळे ड्युरेशन म्हण मळ्या ड्युरेशन ही शेतांच्यो पळय लागवड करपाक शेतकार जे आमचे जाणटे पयलींचे आसा पळय तेच उरलेले आसात. बाकीचे आमचे यूथ आसा पळय शेतान भितून पडोंक पळयना. तें मेन कारण म्हटलें कितें आमी जाणटे तांकां पयलीं प्रमोट करपाक जाय शेतान देंवोवपाक जाय. बाबा चल आमचें शेत आसा म्हाज्या बाबाचें शेत आसा आमी तें शेत करता आमी शेत करता हांवूय शेत करता आमचें तें चालूच आसा करप. अशें त्या भुरग्यांनी पेरंट्सांनी तांकां प्रमोट करपाक जाय बाबा तुमी शेतान चला. जेन्ना गोश्टी संजूच्या नदरेक येयल्यो म्हणजे भावाच्या नदरेक येयल्यो तेन्ना तेणीन ह्या शेतकारांक सगळ्यांक घेवन आनी जी शेतां पडीत आसा ती सगळ्या शेतकारांक तेणी मेळ्ळो आनी एक वतान ताका सगळ्यांनी सपोर्ट केला आनी म्हणलें तूं जर क्लबाचे तर्फे जर शेत हे कल्टिवेट करताय कसयताय आनी तूं खणटाय जाल्यार अवश्य आमी तुका सपोर्ट करता. हें ताका सपोर्ट दिल्या उपरांत तेणीन तो एक फाटल्या दिसांनी बारीकसो एक प्रेस घेवन तेणी सांगलें आनी तेन्ना ताका डॉक्टर तारक भाई आरोलकर महेश साटेलकर आनी बाकीचे जितले डोनेटर्स आहात ताका सपोर्ट करतात आनी करतले. आनी सांगपाचें म्हणजे हांवें आत्तां सरपंचाकूय सांगलां आमच्या नाशनलाच्या वतीन जर आयडण्यान शेतां पडटा पूण क्लब नाशनलचो नाशनोकार जितले कसयतात आनी नाशनोकारांक आमी खंय तरी एक मदत आर्थीक मदत करूंक जाय म्हणून आतां 13 तारखेच्या मिटिंगेक तेणीन एक लेटर हेडीचेर एप्लिकेशन दिल्लें आसा. म्हाजो सरपंच कलीग आतां ताका हांगाच बायंड करचो पडटलो कित्याक थंय मागीर तो चेंज जावंक फावना. शपथ तो म्हाका खंय तरी हेल्प करतलो आनी ह्या शेतकारांक आमी खंय तरी बारीकशी मदत करतले. हे सगळे लोकल लोक तुमच्या वांगडा आसात तुमी आहात वांगडा एज अ टीम काम करा. केन्नाय एकटो व्हरो शकता पूण जेन्ना सगळे जाण मेळून एज अ टीम काम करता तेन्ना तुमकां कोणूच व्हरो शकना. आतां निसर्गय व्हरो शकना. तुम्ही जे काम करताले हांगासर बऱ्या पैकी ते बांद बीन आसा पळय ते WRD कडल्यान मातसो फॉलोअप घेवन बांद हे कंप्लीट केले जाल्यार मागीर आनी कांय घेना. गव्हर्मेंट तुमचे कडेन येतलो स्किमी घेवन पळयना जाल्यार तुमी गव्हर्मेंट म्हणटा तर गव्हर्मेंटाचो फंड वयता अनयुटिलायज. गव्हर्मेंटाक विचारल्यार गव्हर्मेंट म्हणटा कोणूच येना आमचे कडेन. थोडे वयतात पूण जितको फंड येता तितको फंड युटिलायज जायना म्हणून तो रिटर्न वयता. त्या खातीर तुमी जर अशें केलें जाल्यार म्हाका दिसता फुडले फावटी आयज आमी सगळे लोकल येयल्ले आहा तुमच्या हेल्पाक फाल्यां गव्हर्मेंट येतलो तुमचे कडेन. बेळगांवासून आनी महाराष्ट्रांतसून भाजी येताले आतां म्हणटा गोंयासून भाजी येवंक लागल्या चड. तर हांगासरूनय स्टार्ट जावचें म्हणजे आमचो गोवा सेल्फ सस्टेन जावंक जाय भाजयेनूय. आमी बेळगांव कितें जालें इश्यू जाले जाल्यार ते म्हणटात आमचे भाजयेचे ट्रक बंद करतले. करण भाजये आमी हांगा सेल्फ सस्टेन आहात अशें जावंक जाय आमकां आमची अशी येवंक जाय. म्हणून तुमी तुमच्या पांयार उबे रावा आमचो तेंको सदांच आसतलो. गव्हर्मेंटान सरकारान खंय तरी हेचेर विचार करून शेतकाराक जी सवलत जी मेळटा तितून बऱ्या पैकी विचार मांडून बऱ्या पैकी कितें फॅसिलिटी आहा ते शेतकारांक दिवचे हे हांव मागणी करता. स्पेशल कितें लॉस जाता तेन्ना शेतकाराक कांय मेळना आमी ती फॉर्मात भरूंक उरता ती
शेतकऱ्यांक बरेपैकी मोबदलो मेळचो तेंचो अशें हांव सरकारा कडेन मागणी करतां. तशेंच प्रत्येकान शेतकाराक हांव गेले फावटी म्हाका दिसता 3 ते 4 वर्सां हांवें शेगीत, मयड्या, नाशनोला आनी हल्दोना ह्या गांवांत फ्री ऑफ कॉस्ट सारें वांटलेलें. तशेंच फ्री ऑफ कॉस्ट होम डिलिव्हरी दिल्ली की कोणाकूच शेतकऱ्याक तेजो खर्च परवडचो ना. आनी तो काळ कोवीड काळाचो आसलो, कोणा कडेन कांय साधन नासलें. त्या काळानूय शेत जावचें, शेत करचें शेतकारांनी म्हणून हांवें घरांनी फ्री ऑफ कॉस्ट सारें वांटलेलें. म्हाज्या स्वताच्या खर्चान गाडी स्वताची, फक्त तुमी येवन शेतकार म्हणून नांव बरया, तुमच्या घरा सारें पावतलें. हें हांवें कार्य केल्लें एज अ शेतकार म्हणून. हेच्या फाटलो बेनिफीट कांय नासलो. आनी आयज हांव तारक बाबाचें कौतुक करतां की तो आमच्या बरोबरूय शेतकऱ्याक खानान खान दिवन कार्य करपाक फुडें सरला. असोच तेणी जे आमचे शेतकार भाव जे शेतां करपाक फुडें सरतात तांकां हातभार लावचो की खंय आमचे शेतकार कमी पडटात, जशें केन्ना कितें तेंची डिफिकल्टीज आहा ती डिफिकल्टी सॉल्व करपाक तांकां हातभार लावचो. शेतकार सदांच फायद्यान आसना, बरोबर न्हू. आयज जर शेत केलें तें लागोन म्हयनोभर शिकता आमी, जेन्ना काडपाची जाता भाजी तेन्ना खंय तरी कीड लागता आनी ती बाजाराक व्हेली सुद्दां जाल्यार तेचो मोबदलो मेळटा रे. अशे शेतकार असतात की परत ती रिटर्न हाडून गोरवांक घालता. जाल्यार म्हयनोभर 2 म्हयने वाडोवन मेहनत करून खंय कितें फायदो आहा तेचो. पूण कशें आहा, शेतकाराचें मन तें घरा रावना. म्हाजी आवय आहा, म्हाजी आवय अजून बाजाराक वयता, पूण तिका सांगलें नाका गे करूंक म्हटल्यार ती रावना. तुमी मयड्या गांवांत आज पयशात न्हू, सगळ्यान हायस्ट पीक आमी घेता. आयज आमचें पीक सद्या चालू आहा मोगरे कळ्ळे जाणा. ते मयड्या गांवांत आमच्या अशें शेतांत तुमी येवन पळोवंक शकतात. पंचायती कुशीक शेत दिसाक 10,000चें उत्पन्न घेता. आनी कितें दिसाक 10,000चें. शेतकार म्हणजे सादी गोश्ट न्हू, हें कोणाक सत दिसचें ना.